म्हजो राजकारणांतलो अनुभव पड्ड्याच्या फुडल्यान आनी पड्ड्याच्या फाटल्यान विद्यार्थी चळवळीच्या दिसा पासून आसा, म्हणजे 1977 पासून गोंयान जी किनारपट्टीवेली रेंव काडटा ताच्या विरोधान उर्बान लोबो, क्रिस्तोफर फॉन्सेका, माथानी साल्दाना हे सगळे वावुरताले त्या वेळाचेर ह्या एंटी सँड मायनिंग एक्टिविटीन आमच्या बिचावेली रेंव ट्रकांनी काडून हजारांनी लाखांनी टन काडून कांय राजकीय व्यक्ती आणि रेंवेचे कॉन्ट्रॅक्टर्स त्या वेळार आमचे सगळे सँड दिवन बी नश्ट करपाक, बुलडोज करपाक गुतिल्ले. अशा वेळाचेर हांव त्या चळवळीन सामील जाल्लो आनी अर्बान लोबो हांच्या डेस्कॉन ह्या वेल्ल्यो फिल्ल्यो पणजेन गार्डना कडेन आशिल्ल्या बिल्डिंगेन आमच्यो मिटिंगो जाताल्यो आनी तांणी म्हाका सांगलें आनी हांवें ताचेर लेखनय केल्लें आसा की हे सँड ड्यून्स आमचे कशे उद्ध्वस्त जाल्ले आसता. मागीर गोवा त्या वेळाच्या कोर्टान ताचेर बॅन घालो आनी मागीर ते आमच्या बिचावेले ट्रकांनी रेंव काडपाचें प्रमाण बंद जालें. आनी त्या वेळाच्या सरकारान मागो पक्षान 1979 पर्यंत कांयच करूंक ना त्या बाबतीन आनी तांणी सगळे आमची किनारपट्टी आहा ती उद्ध्वस्त केली आनी ताजे विकृत परिणाम आमकां मागीर दिसून येतात. हे सांगपाचें उद्दिश्ट म्हळ्यार की 1977 पासून 2026 आयज मेरेन हांव एक्टीव आसा पॉलिटिकल डायनॅमिक्सान, पॉलिटिकल सगळ्या हाज्या भितर. आनी ताका लागून आतां एक अभ्यासक, एक कमेंटेटर, एक रायटर, एक कॉलमिस्ट म्हणून हांव खूब अभ्यास करता ह्या हाजो आनी सगळेच आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष नेते, पक्षांचे प्रमुख हांचे कडेन संपर्क आशिल्ल्यान आनी तळागाळान म्हजो संपर्क आशिल्ल्यान म्हजे विद्यार्थी आसात, ग्रामीण पत्रकार आसात, निवृत्त शिक्षक आसात, शेतकार आसात, वेगवेगळे संघटनाचे लोक आसात, असे खुबशे शेकड्यांनी म्हळ्यार जाता असले सगळ्या 12 तालुक्यान म्हाका माहिती दिवपी, जांचे कडेन हांव माहिती घेता तळागाळांतली, आनी स्वताय मोटरसायकल पायलट, रिक्षावाले, टॅक्सीवाले, टुरिस्ट टॅक्सीवाले, शॉपकीपर्स, दुकानदार, बाजारान माल विकूंक येतात ते, वाटेर उबे रावन नुस्तेकार, शेतकार, रेनेर हांची चवकशी करता तेन्ना खुबश्यो गजाली आमकां कळटात. म्हणजे हांव अशा पद्दतीन हांगा जे फक्त कदेलाचेर बसून मुलाखती बी दितात आनी व्हडले आतां घोशणा करतात, फ्लॅट स्टेटमेंट्स करतात, तातूंतलो हांव न्हय. तर हांव प्रत्यक्ष थियरी आनी प्रॅक्टीस हे दोनूय करपी आनी एक्शन ओरिएंटेड, सॉल्युशन ओरिएंटेड अशा तरेचो आशिल्ल्या कारणान राजकारणाचो गंभीर आनी खोल विचार हांवें केल्लो आसा. सत्ता घडोवपाकय जाता, सत्ता उडोवपाकय जाता, हाजे कांय सिद्धांत असतात. ते सिद्धांत जो मेरेन भाजपय लक्षांत घेना आनी विरोधी पक्षय लक्षांत घेना तो मेरेन गोंयचें राजकारण वयल्यान स्थिर जरी दिसता आसलें तरी ते क्वालिटेटिवली आयज गोंयचें राजकारण मॅच्युअर जावंक ना. ज्या घटनांचो खोलान अभ्यास आनी विचार जावपाक जाय आशिल्लो तो जावंक ना. आतां ह्या व्हिडिओन म्हजो पयलो प्रश्न आसा तो सगळे आमच्या गोंयांतल्या वकिलान पॉलिटिकल सायन्साचे आतां जी विशय घेवन BA आनी MA ज्यांनी केल्ली आसा तांकां पॉलिटिकल सायन्स किंवा राज्यशास्त्र जाका म्हणटात तांचे हायर सेकंडरी लेवल पासून कॉलेज आनी गोवा युनिव्हर्सिटी हांचे शिक्षक, म्हणजे जांकां आमी प्राध्यापक म्हणटात हायर सेकंडरी आनी कॉलेजींतले हांकां प्राध्यापक अशें म्हणटात आमी, आनी बाकीच्यांक आमी शिक्षक म्हणटात. आनी तशेंच सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हाका दिसता की कॉन्स्टिट्युशनल लॉ हो विशय ज्या जाग्यार शिकयतात, एथिक्स लॉ बी, ज्युरिस्प्रुडन्स, पॉलिटिकल थियरी बी, ते LLBचे विद्यार्थी आनी प्राध्यापक आमचे 2 कायदा महाविद्यालयांतले. तांकां म्हजो प्रस्न आसा की तुमी ज्या पद्दतीन कर्टेलमेंट जालें गोवा विधानसभेचे 13वें अधिवेशन, 8व्या विधानसभेचें 13वें अधिवेशन 6 मार्चाक अंदाजपत्रक सादर करून जे सुरू जाल्लें ते 16 मार्चाक अकस्मात कशें गुठलायलें 11 दीस पयलीं. आनी त्या घटनांचो तुमी अभ्यास केलो काय कितें? तातूंत एक म्हत्वाचो प्रस्न आशिल्लो जाचो हांवें बारकायेन अभ्यास केला. तो म्हणजे भारताच्या इतिहासान, गोंयच्या इतिहासान, गोवा विधानसभेच्या इतिहासान, गोवा विधानसभेचे घटकराज्य मेळटकीच 1989 पासून जी विधानसभा अस्तित्वान आयल्यो तातूंतली 8वी विधानसभा
ह्या सगळ्या विधानसभाच्या इतिहासान पहिल्याच खेपेक रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ गोवा स्टेट असेंब्ली हाच्या सकयल एका सदस्यान 290 कलमा सकयल, जाका पॉयंट ऑफ ऑर्डर म्हणटा, ताजेर एक भाशणूच ठोकलें आनी सरकारा कडेन माहितीय मागली. आनीक थंय काडपाचो नासता जो सभागृहाच्या एकंदर कार्यक्रमांतूच जाचो कांय अंतर्भाव ना, अशा तरेच्या विशयाचें ताजें वाचन केलें. आनीक मागीरच सगळें फुडलें नाटक घडिल्लें आसा. म्हणटकीच कोणेच बाबा संशोधन करूंक ना. हांवें केलां. म्हाका खूब उलोवपाक जाता की 290 ह्या कलमाचो दुरुपयोग त्या दिसा सभापतीन कसो करूंक दिलो, आनी सभापतीन सगळें पयलीं खबर आशिल्ल्या भशेनूच 290 जे कलम आसा ते वापरपाक कशें दिलें आनी इतलो वेळ उलोवपाक कशें दिलें. आनीक जो सभागृहाच्या कामकाजाचेरूच जो विशय ना तो विशय मांडपाक कसो दिलो अंडर पॉयंट ऑफ ऑर्डर. आनी हाजेर एकाय पत्रकारान, एकाय राज्यशास्त्रज्ञान, एकाय राज्यशास्त्र विशयाच्या प्राध्यापकान कोणेच कशी हरकत घेवंक ना. हो एक व्हडलो प्रस्न तयार जाल्लो आसा. म्हज्या मुखार ह्या प्रस्नाचें उत्तर आसा. हो प्रस्न आसा त्या प्राध्यापकांक, कायदा विशयाच्या तज्ञांक, विधानसभेचो अभ्यास करपी खूब जवळ जवळ 7-8 लोकांनी PhD केल्ली आसा. कॅबिनेट गव्हर्नमेंट जावं, लेजिस्लेचर जावं, हाजेर राज्यशास्त्र, इतिहास बी विशयान PhD गोवा विद्यापीठान आनी गोंयच्या भायर विद्यापीठान केल्ल्यो आसात. आनी खुबशे रिसर्च पेपरूय राज्यशास्त्रांनी बरयतात. थोडे स्तंभलेखनूय करतात. थोड्याचे तर दर आठवड्याक एक दोन लेख असतात. ह्या सगळ्यांच्या तोंडाक गुड्डो कसो बसलो कोणेच बाबा विचारूंक ना. एकाय आमदाराक, एकाय मंत्र्याक आयज पर्यंत एकाय पत्रकारान एकय प्रस्न विचारूंक ना की नंबर 1 कलम 290 प्रमाणे पॉयंट ऑफ ऑर्डरान इतले उलोवंक जाता, अशें भाशण वाचूंक जाता. सभागृहाच्या कार्यक्रम पत्रिकेचो जो विशय ना तो सभापती काडून दिवंक जाता. तातूंत माहिती मागूंक जाता चीफ मिनिस्टरा कडच्यान, ही माहिती म्हाका दिया, घेयात, ती माहिती घेयात. असलें कांयच तुमकां 290 सरळ स्पश्ट दिल्लें आसा रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन. जाल्यार 290 होच एक कलम 290 त्या दिसा ताज्या सकयल जे कितें प्रश्न उपस्थित जाले ताजेर मागीर एकाय राज्यशास्त्रज्ञान कशें तोंड उगडूंक ना. जे आमकां 30 वर्सां म्हणटा, कोण 27 वर्सां म्हणटा आमी विधानसभेन आसात, त्या ज्येश्ठ आमदारांनी बी उबे रावन मागीर ताका आक्षेप कित्याक घेवंक ना. आनी सभापती नवको जरी असलो तरी सभापती कल्पना आसूंक जाय की 290 ह्या कलमा सकयल असले विशय मांडपाक मेळना, खंयचेच कागद वाचूंक मेळना. थंय एक खंयचो तरी मुद्दो उपस्थित करपाचो आनी सकयल बसपाचें, मॅक्झिमम 1 ते 2 मिनटां. पूण ज्या पद्दतीने सगळें नाट्य त्या दिसा ही संहिता थंय पयलींच ठरिल्ली वाचपान आयली आनी ताजेर मागीर कोणेच परते ते रेकॉर्डिंग पळोवन आमच्या इतले आतां असायनमेंटां बरोवपी, सेमिनार दिवपी, रिसर्च पेपर बरोवपी, वेगवेगळे कार्यक्रम आनी इव्हेंट्स करपी, म्हणजे नॅशनल इंटरनॅशनल सेमिनार आनी वर्कशॉप करपी, राज्यशास्त्र, लॉ कॉलेजीस आसा आमचे, ते सगळे चूप. विधानसभा 11 दीस पयलीं गुटलायली, हाजे कोणाकच दुख्ख ना, सोयर सुतक ना. एकाय आमदाराक कोणें कांय विचारूंक ना. बाबा हे कशें जालें, तुमी कशें जावपाक दिलें. जेन्ना एप्रोप्रिएशन बील पास जालें तेन्ना 15 काय 16च भाजपाचे आमदार विधानसभेन उपस्थित आशिल्ले आनी कॅमेराय सारको गोवन आशिल्लो. खरेंच 15-16 आशिल्ले, कमी आशिल्ले ते फक्त विधिमंडळ सचिवाकच खबर आसतलें, कित्याक आमकां तो तांचो डेली अटेंडन्स रेकॉर्ड प्रत्येक सेशनाचो खंयच तुमकां विधानसभेच्या पोर्टलाचेर दिसना. म्हणजे जे त्या दिसा येवंक ना आमदार किंवा तांकां दिसूंक ना सभागृहान वचपाची गरज भाजपाच्या, हाजे वेल्यान तांकां कळटा की तांकां स्क्रिप्ट पयलीं सगळें रेडी आशिल्लें आनी स्क्रिप्टा प्रमाणे नाटक जातलें खबर आशिल्लें, म्हणून ते वचूंक ना. तांकां व्हीप आसता आनी त्या पक्षाचो भाजपाचो व्हीप आसा आमचे कृष्णादाजी साळकर, आमचे वास्कोचे आमदार आसा, तांकां भाजपान प्रतोद म्हणून नेमिल्ले आसात. तांणी कांय विचार करूंक ना की सगळे आपल्या पक्षाचे जे आमदार आसात तांचे सपोर्टर आमदार आसात ते अपक्षाच्या बाबतीन कांय करूंक शकना. मगो पक्षाच्या 2 आमदारां बद्दल, एक तातलो मंत्री आसा ताच्या बद्दल ते कांय करूंक शकना, हे समजूंक शकता. हे 5 जाण सोडले जाल्यार मागीर सभापती सोडून जे बाकीचे 27 जाण आसात तांच्या बद्दल कितें. म्हणजे तांणी तो सभागृहान सगळ्यांनी उपस्थित रावचे हाजे बद्दलय विचार करूंक ना, कित्याक तांकां दिशिल्लें सगळें ऑटोमॅटीक जातलें. विरोधी पक्षाच्या 6 जाणांक भायर काडिल्ले आसात म्हणटकीच कोणाचें चॅलेंज नासतलें. बरें आसा, विधानसभेन चॅलेंज जावंक ना. खंयच्याच सिनियर आमदारान मंत्र्यान उबे रावन विचारूंक ना. एक दिगंबर कामत सोडले जाल्यार आनी
पळयल्यार अशें दिसता की दिगंबर कामत तांकां ह्या स्क्रिप्टाची कल्पनाच नाशिल्ली. ती 3-4 लोकांकच आशिल्ली आनी ती सगळी शिजली ती एक दनपारां 1 ते 2:30च्या भितर. आनी मागीर ते 2:30 मागीर नंतर कितें जालें ते वेगळ्या स्टुडिओ वेगळ्या हातून व्हिडिओन म्हाका सांगचें पडटलें की ज्या पद्दतीन आमच्या आयज संपूर्ण गोंयांतल्या हायली एज्युकेटेड म्हणटा ते राज्य आमचे हायली एज्युकेटेड खंय आसा एज्युकेशन. आमच्या लॉ कॉलेजीन एज्युकेशन दिसना, ही सेन्सिटिव्हिटी दिसना. सगळे भाशणां ठोकपाक वतात वेगवेगळ्या मंचाचेर प्लॅटफॉर्माचेर, नागरिकाच्या हक्काचेर उलयता, मानवी हक्काचेर उलयता, संविधानाचेर उलयता. बाबा संविधानाची हत्या जाली न्ही गोवा विधानसभेन 16 तारखेक 3:10 ही हत्या आमकां कळ्ळी जाली म्हणून सोंपलें. विधानसभा गुटलायलें अधिवेशन त्या वेळाचेर. सभापतीन एक रिपोर्ट वाचलो. पूण त्या दिसाचें कामकाज जें सुरू जालें क्वेश्चन अवराकच क्वेश्चन कॉल करच्या पयलींच पॉयंट ऑफ ऑर्डर आयलो 290च्या सकयल आयलो आनी 290च्या सकयल जे विशय काडूंक मेळना खंयच्याच राज्याच्या विधानसभेन. थंय 290 कलमाच्या जाग्यार दुसरे खंयचे कलम आसूंक शकता पूण पॉयंट ऑफ ऑर्डर हे कलमा सकयल येता आनी ते डिटेलान आसता. कितल्या जाणांनी वाचलें संपादक पत्रकारांनी. टीव्हीचेर आतां व्हडले एंकर येतात आनी इंटरव्यू घेतात ते कित्याक घेवन बसना ही आतां रुल्स अँड प्रोसिजर ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आनी ते कलम मागीर वाचून ताजेर चर्चा करपाक जे सदां तांचे येवपी असतात. म्हणजे ठरिल्लेच आसात की 5-6 चॅनल असलेले 15-20 लोकच आलटून पालटून हेच नॅरेटिव्ह आपले तयार करतात आनी कोण दिसच ना ती नवे. तेच लोक तीच खुमणी दिसतात आमकां सगळ्या चॅनलाचेर. आयज वो फाल्यां तो, आयज वो फाल्यां तो, हीच सगळी म्हणजे गेली कित्येक वर्सां आमी हे 15-20 लोकच तांची तोंडां पळयत आसात. आनी तांणी कोणें ते रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली बारकायेन वाचूंक ना. तांचे कडेन नासतलेंय बी तें किंवा तांकां फिकिरूय ना. आनी जर रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली तुमी वाचूकच ना आनी दुसऱ्या राज्यातय बी रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ दॅट पर्टिक्युलर असेंब्ली गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मागीर त्रिपुरा आनी खंयचे घेतले जाल्यार तुमकां खबरच ना. लोकसभा आनी राज्यसभेचे रुल्स अँड प्रोसिजर खबर ना जाल्यार तुमी मागीर कित्याक उलयतात. तुमी उलोवंक शकत ना. तुमकां अधिकारच ना तो उलोवपाचो. कांय ऐकीव बातम्याचेर आनी खंय तरी कित्याचेर बातमी आयल्या म्हणून कोणें बाबर व्हिडिओचेर कितें घालां म्हणून तें तुमी वाचून मत ठरयतात. तुमकां रुल्स अँड प्रोसिजर खबर नासतना. आनी लॉ कॉलेजीस 2 आसात आमचे आनी कितलेशाच हायर सेकंडरी पॉलिटिकल सायन्स आसा. आनी आतां हांवें गोवा बोर्डाचो निकाल पळयलो 100 पैकी 100 मार्क पॉलिटिकल सायन्सान पडटात. म्हणजे येदे व्हडले पॉलिटिकल सायंटिस्ट आमचे 12वीन तयार जाल्यात. गोवा विद्यापीठांत तर 80-85% पडटात MA पॉलिटिकल सायन्स आनी हाका. आनी ह्या लोकांक मागीर प्रश्न कित्याक पडूंक नात तर की कशा पद्दतीन तांणी घेवपाक जाय न्ही माहिती वचून पोर्टलाचेर आमच्या गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीच्या कार्यक्रमाचो सगळो तांणी व्हिडिओज पळोवंक जाय न्ही. पयलींचेय पळोवपाक जाय न्ही, दुसऱ्या राज्याचे पळोवपाक जाय न्ही. हें सगळें पळयनासतना आमच्या जे शेकड्यांनी आतां फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर LLB करपी भुरगे आसात. टुमारोज एडवोकेट्स म्हणटात जाका, जे सद्याचे एडवोकेट्स आसात, जांकां कॉन्स्टिट्युशनल लॉचो अभ्यास आसा, सिनियर एडवोकेट्स आसात. त्या कोण्याच आतां म्हाका इन्क्लुडींग एडवोकेट कार्लोस फेरेरा आसा तांणी बी कांयच व्हडलो म्हणजे हातून रस घेतिल्लो दिसूंक ना म्हाका. हांव जर कार्लोस फेरेराच्या जाग्यार आशिल्लो तेन्ना हायकोर्टान वचपाचो. म्हजे कडेन पूर्ण हायकोर्टाचें म्हणजे कशें कितें हें करपाचो ताजो अभ्यास केल्लो आसा. इतली स्ट्रॉंग केस आसा ही चॅलेंज करपा की हायकोर्टान गोवा अधिवेशन ज्या पद्दतीन विधानसभेचें गुटलायलें तें हायकोर्टान चॅलेंज करपा जाता. खंयच्याय नव्या भुरग्यान LLBच्या एक रीट पिटिशन फायल करूंक जातालें. असो रीट पिटिशन करपी जर कोणी मुखार येता जाल्यार हांव ताका सगळो मसालो दिवंक शकता. कायदेशीर स्टडी केल्लो म्हजो सगळी रेडी करून दवरला. पूण हांव रीट पिटिशन घालूंक शकना. म्हजे कडेन तसो वेळ ना, म्हजे कडेन तशी म्हणजे मोबिलिटी ना. आनी ताका लागून अशें जाल्लें आसा की अनचॅलेंज अशा पद्दतीन आज आमचें सरकार, आमचो मुख्यमंत्री वागता की ताका कोणेच विचारूंक ना, एका प्रस्नान विचारूंक ना की हें खाजगी कारणा खातीरच करचें पडलें काय म्हणून. जाल्यार तुवें स्पश्ट सांगपाचें हावसान उबें रावन. जशें पर्रीकाराक सांगचें पडलें, बाबू कवळेकाराक, की आपल्याक जिवाक बरें ना, त्यामुळे आमी जी असेंब्लीचे 4-5 दीस उरल्यात 2018 वर्सा ते आमी बेगीन सोंपोवया आनी मागीर दुसऱ्या हातून आमी सुरू करुया. ताणें तें मान्य केलें विरोधी पक्षाचो नेतो म्हणून. मागीर इतलें सगळें करपाची गरज नाशिल्ली. म्हणटकीच खंय ना खंय म्हाका तरी एक असत्याची जाणीव जाता, अप्रामाणिकतेची जाणीव जाता. आनी हाची चवकशी करपी आमचे कडेन कसलोच ओम्बड्समन ना, आमचे कडेन आयोग ना, आमचे कडेन इंडिपेंडंट एजन्सी ना. लोकायुक्त किंवा लोकपाल कितें करूंक शकता, गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन कितें करूंक शकता. करपाचें असलें जाल्यार गोवा बेंच ऑफ मुंबय हायकोर्टात आनी सिओ मोटो दखल घेवपाक जाताली की कशें बाबा तुमी हें अधिवेशन अशें विचित्र पद्दतीन घुटलायलें. जेन्ना बाकीच्या
राज्याची अधिवेशनां चालू आशिल्ली आनी अजुनूय बी आतां मुख्यमंत्र्याच्या आरोग्याची आमी चिंता आतां करनात, कित्याक ताणें आतां गॅरंटी दिल्या की आतां हाजे फुडें तांकां कांयच व्हडलो प्रॉब्लेम जावचो ना. आनी म्हाका दिसता की ते आतां ठणठणीत बरे जावन आयिल्ल्यान सगळे विश्रांती बी घेवन पुण्यान बिण्यान आनीक केन्नाच तांचेर आतां हॉस्पिटलायझेशनची पाळी येवची ना, टेस्ट करपाची पाळी येवची ना, अशें ज्या उमेदीन तांणी काल सांखळी बी कार्यक्रम केल्ले, उत्साहान केले, ते पळोवन अशें दिसता की तांकां भयंकर नांवां आमच्या ईश्वरान शक्ती दिल्ली आसा आनी ती तांणी दिवची. आनी तांणी ठणठणीत अशेंच निरोगी रावन आतां सगळो आपल्या कडेन जाता तितलो भार घेवचो आनी फुडें सत्ता चलोवची. पूण जर ठणठणीत बरे जाल्ले जर आसात आमचे मुख्यमंत्री, जाल्यार पत्रकारांनी तांकां एकच प्रस्न पुण्याक आनी हांगा विचारूंक जातालो, हे सगळे तांचे प्रकृतीचे आयकता आसतना, आरोग्याचे सगळे आमी उलयता आसतना, की बाबा रे दोतोर प्रमोद सावंत बाब, तूं आमकां सांग की इतर राज्याची अधिवेशनां तूं पुण्याक सुद्दां आसतना महाराष्ट्राचें अधिवेशन बी सगळीं आतां अधिवेशनां कशी कितें चालू आशिल्लीं आनी गोवा अधिवेशनूच कोड ऑफ कंडक्ट लावन मॉडेल तुमकां गुटलावचें पडलें. हाजेर मुख्यमंत्र्यांची प्रतिक्रिया स्पश्ट शब्दान विचारपाचें धाडस कोणाकच जावंक ना, पत्रकाराकय जावंक ना. अजून ह्या प्रश्नाचें उत्तर आमकां मेळूंक ना मुख्यमंत्र्या कडच्यान की गोवा विधानसभा बरखास्त करपा सारकी, म्हणजे अधिवेशन जें आसा त्या 16 तारखेक ते स्थगीत करपा सारकी बरखास्त न्ही, अशें कितें घडलें जे महाराष्ट्रान ते आशिल्ले पुण्याक, तेन्ना लोक सांगपाचे, खासदार आमदार तांकां मेळपाक येताले, सांगपाचे आमचो व्यवस्थीत चालू आहे, तुमी का गुंडाळ. म्हणजे हो प्रश्न बाकीच्या मंत्र्याकय कोणें विचारूंक ना, आमी केन्नाच आयकूंकच ना. गेले आतां 16 तारखेनंतर खंय तरी बाबा खंयच्या वर्तमानपत्रान टीव्ही चॅनलाचेर त्या आमदाराक मंत्र्याक आपोवन विचारलां असेंब्लीन त्या दिसा कितें जालें, तुमची प्रतिक्रिया कितें, म्हणजे आमकां विचारपाची गरज दिसना. विरोधकाचे समजूंक शकता ते विरोध करतलेच, करणे आवश्यक आसा लोकशायेन. पूण सत्ताधारी पक्षांतले जे आतां सगळे 33 जाण आसात, मुख्यमंत्री सोडलेले 32 जाण, सभापती सोडलेले 31 जाण, या 31 जाणांक तरी विचारपाची गरज आसा न्ही. मंत्री धरून 10 मंत्री धरून एक जागा खाली आसा, विचारपाची गरजच ना की तुमची प्रतिक्रिया कितें. हावसान आसूं किंवा नसूं, सगळेच आसता अशें ना. हांवें तरी पूर्ण हावस भरिल्लें आयजूय एकदांय पळोवंक ना. एक आमचो राज्यपाल बी येता तेन्ना सगळे सभागृह भरिल्लें दिसता, सगळ्या जाग्याचेर सगळे लोक बशिल्ले दिसतात, अपोजिशन आनी रुलिंगाचे. पूण हेर दिसांनी हांवें सेशन 6 तारखेपासूनची सगळी सेशन्स पळयल्ली आसात, तुमी पळयात. आनी मेजात कितले आमदार आसात ते. म्हणजे आतां हे आमदार आतां कदेला रिकामी दवरपाक त्या विधानसभेन लोकांनी त्या मतदारसंघाच्या धाडल्या जाल्यार त्या मतदारसंघाच्या मतदारांक हांव आवाहन करतां, तुमी तुमच्या आमदारांची उपस्थिती विधानसभेन कितली आसा ती पळयात आनी मागीर भाजपा आसूं, काँग्रेस आसूं, खंयच्या पार्टीचो तो हें आसूं, इंडिपेंडंट आसूं, मोगो पक्षाचो आसूं, तुमी विचार करात की हाका कित्याक निवडून येवपाचो. जर हाका कायद्यानुसार जर दिसना गरज आपूण विधानसभेन उपस्थित रावपाक जाय म्हणून, 100% आपली हजेरी आसपाक जाय म्हणून, मागीर तुमी वचून मागीर भाशणां करतात वेगवेगळ्या पालक शिक्षक संघाच्या सभेन, वेगवेगळ्या सोशल गॅदरिंगाक एन्युअल, की बरी उपस्थिती आसूंक जाय, भुरग्यांनी मन लावून शिकूंक जाय. तुमी मन लावन बसपाची गरज ना, तुमचो एटेंडन्स इम्पॉर्टंट ना, तुमकां ताच्या खातीर MLA म्हणजे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, विधानसभेचो सदस्य म्हणून निवडून दिला, हाजो अर्थ तुमकां खबर आसा काय. तुमकां दिसता की तुमचे कडेन मतां मेळोवपाचें आनी निवडून येवपाचें तंत्र साध्य जालां, जादू करून कितें तरी लोकांक बांदून दवरून, आनी तुमकां मतांचो हिशेब जमता म्हणून निवडून येवपाचो. तुमकां दिसना की निवडून आयले की मागीर ह्यो जबाबदारी तुमच्यो ज्यो आसात की विधानसभेन प्रत्येक सेशनाक पूर्ण उपस्थिती लावपाची. आमी समजूंक शकतात की जेनिफर बाय आमची ताळगांवची आमदार आसा, तिणें परमिशन घेवन ती अनुपस्थित आहा कित्याक तिका जिवाक बरें ना, तिची ट्रिटमेंट चालू आसा. आमी समजूंक शकतात की अलेक्स बाग सिक्वेरा जे म्हजे खूब पोन्ने अशे लागींचे मित्र आसात आनी मेळटात आमी एदुआर्द बाब फालेराच्या वाडदिवसाच्या दिसा केन्नाय तांच्या घरा कडेन राया म्हणटकीच हांव तांकां वळखता. 40 वर्सां म्हणटकीच म्हाका समजूंक शकता की तांकां जिवाक बरें ना, ते सदांच दर दिसा उपस्थित आसूंक शकना कित्याक तांची शस्त्रक्रिया जाल्ली आसा, हें समजूंक शकतात आमी. म्हणटकीच जे निरोगी आसात, जांकां कसलीच शस्त्रक्रिया जावंक ना, जांकां कसलोच डिसीज ना, हेल्थ प्रॉब्लेम ना, तेही आमदार दांडी मारतात म्हणजे कितें, आनी तांकां कोणूच विचारना. 16 तारखेक कितें जालें हाच्या बद्दल तांची प्रतिक्रियाच ना. प्रतिक्रिया दिवपाची ना हें तरी रेकॉर्डाचेर घेयात न्ही तुमी. कित्याक घेनात तुमी रेकॉर्डाचेर. आतां हे कोणूच पत्रकार आनी टीव्हीचे जे एंकर्स आसात ते वेगवेगळे बातमीदार आसात ते कोणाचीच घेवंक ना मंत्र्याची. नांवां घेना हांव, विचारूंक जाय आशिल्लें. प्रत्येकाचें नांव घेवन म्हणजे हांव शकना, हांगा खूब टायम लागतलो ताका की अमक्याक कित्याक विचारूंक ना. आनी तांकां 290
ह्या तुमकां रुलाची म्हायती आसा काय कितें तेंय बी विचारूंक जाय मंत्र्यांक बाकीच्या इन्क्लुडींग माविन गुदिन्हू विचारूंक जाय की 290 दिसा ह्या कलमा सकयल ज्या दिसा त्या दिसा जे प्रस्न उपस्थित केले ते उपस्थित करपाक जाता सभापतीन कशें ते उपस्थित करपाक दिले दुसऱ्या विधानसभेन दुसऱ्या राज्याच्या पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून हे सगळें उलोवपाक जाता वाचपाक जाता हाडून कागद भितर सगळो माहिती मागपाक जाता ही माहिती हाड ती माहिती हाड हाका नोटीस धाड ताका नोटीस धाड हें कितें चल्लां 290 हे पॉयंट ऑफ ऑर्डर कलमाची फोकाणां पळोवंक ना आतां सांगचे म्हाका तज्ञ शास्त्रज्ञ आनी कोण कोण राज्यशास्त्रज्ञ बी म्हणयतात तांणी इतले बरयतात तांणी जे उलयतात तांणी सांगपाक जाय हो म्हजो विशय न्ही पॉलिटिकल सायन्स हांव तो शिकपी वाचपी अभ्यास करपी ताचो हांवें MA करूंक ना तातूंत PhD करूंक ना पॉलिटिकल सायन्सान तुमी 12वेक पॉलिटिकल सायन्स शिकयता तुमी लॉ कॉलेजीन शिकयता कॉन्स्टिट्युशनल लॉ शिकयता बरो डिटेलान शिकयता लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचें कामकाज बी पॉलिटिकल सायन्स लॉ सगळ्यांक तांकां खबर आसता जजमेंट सगळे स्टडी करतात व्हडले सुप्रीम हायकोर्टाचे बी तुमकां कोणाकच दिसूंक ना की हाजेर बाबा चर्चा जावची प्रश्न विचारचे कसले तरेची लोकशाही आमी इलेक्शनां घेवन कित्या खातीर घेवपाची ती इलेक्शनां रांगो लावन लोकांनी मतदान जर सबस्टेन्शिव्ह म्हणजे जे विशय आसात आमचे कडेन खोलान वचपासारके प्रगल्भ लोकशाहीचें लक्षण कितें हांव जशें विचारता तशें प्रस्न विचारप हें प्रगल्भ मॅच्युअर डेमोक्रेसीचें लक्षण बाकीचें कांय ना बाकीचे आंकड्याचो हिशेब सगळो इतले पर्सेंट वोट ह्या पार्टीक मेळ्ळे तांकां तितले जागे मेळ्ळे ताणें सरकार स्थापन केलें कांय लोक विरोधान गेले 5-5 वर्सांनी हेंच जायत रावतलें कांयच फरक पडचो ना लोक जेवतले खातले तांकां उदक येतलें लायट मेळटली न्हिदतले उठतले दुसरो दीस सुरू हें कितें ही लोकशाही गोंयची ही फोकाणां जाली सामकी आतां हाका आमी हें म्हणूंकच शकना एक सुशिक्षीत राज्यांतलें लोकतंत्र म्हणून आनी लोकूय कशें सहन करून घेतात हाजेर कांय बाबा मेणबातीच्यो मिरवणुको आमी पळोवंक ना प्रोसेशन असेंब्ली आमची कर्टेल जाली म्हणून खंय मेळावे जावंक ना खंय कॉर्नर मिटींग जावंक ना खंय व्हडल्यो पब्लीक रॅलीज आनी मिटींग जावंक ना सगळे ठप्प पडल्यात आतां फोंडेंचें बाय इलेक्शन येतलें तें झरे आतां आनी एक म्हयनोभर मागीर म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतलें तें झरे मे सोंपतासर आनी मागीर रोखडेच इलेक्शनाची तयारी सुरू जातली हाजी मागीर कोणाक तिकेटी दिता कोणाक तिकेट तें झरे झरोवपाचें म्हणजे आमी एक इशू थंयच उडोवपाचो म्हत्वाचे इशू जे हाजी स्थगीत करपाची असेंब्लीची आसा 290 कलमाचो वापर आसा ते तसोच उडोवपाचो कोणशाक मारपाचो विचारच करपाचो ना ताचो विसर घालपाचो लोकांक की नाका रे बाबा ही जबाबदारी आमकां खूब अभ्यास करचो पडटलो राज्यशास्त्रज्ञांक विद्यार्थ्यांक तांच्या सगळ्यांक तशेंच दिसता कायद्याच्या विद्यार्थ्यांक तशेंच दिसता हें कित्याक व्हडलें अशें फोकाणां चल्ल्यात ती चलतली ताच्या फुडें म्हणजे अशें गृहीत धरूनच आमी लोकशायेन फुडें वावुरपाचें काय म्हणटा आतां जाल्यार मागीर जी आमी म्हणटात जनरेशन झेड जनरेशन आल्फा जनरेशन बीटा आमचे दीस भरले हांव 67 इयर्स 67 वर्सां जालीं म्हाका हांव उगीच रावलो मोनोच रावलो कांयच उलयनासतनाच रावलो कोणाचें कांयच नुकसान जावचें ना म्हजेंय कांय नुकसान जावचें ना पूण हे रेकॉर्डाचेर येवपाकच जाय न्ही जितो आसतना हांव हें म्हाका जें दिसता तें स्पश्ट कित्याक आमी चळवळी केल्यो आमी तुरुंगान गेले हांवें म्हज्या सारक्यान PIL करून फायल 2 फावटी म्हाका कोर्टान वचचें पडलें कितल्या फावटी बसचें पडलें कोर्ट सोंपतासर 4:30 सकाळीं 10 वचून सांजचो 4:30 पर्यंत म्हाका बसचो पडटालो न्यायाधीश बी सगळे पळयताले म्हजे कडेन हो येता कित्याक सद्दां कित्याक बोर्डाचेर केन्ना केस येतली आनी ती सांगूंक जायनाशिल्ली आमकां ती पत्रां बी कांय धाडनाशिल्ली अशें करून हांवें 2 PIL हांवें स्वता उबो रावन थंय काळो कोट बी घालनासतना कोर्टान आर्ग्युमेंट केल्ले आसात एकदां कोर्टान म्हाकाच आपयलो तांकां हेल्प करपा खातीर केस एक्सप्लेन करपाक कित्याक तो कोर्टानूच एक लेख म्हजो एडमीट केल्लो सिओ मोटो रीट पिटिशन म्हणून म्हणटकीच हांवें लोकां खातीर शेतकारां खातीर बारीक लोकां खातीर हांवें काम केल्लें आसा म्हणटकीच हें सगळें फुकट वचपाचें आतां ही लोकशाहीची फोकाणां जाल्ल्यांत ती पळोवन आनी मुख्यमंत्र्याक नेमके प्रस्न विचारपाचेच ना मुख्यमंत्री सभापती आशिल्लो न्ही आमचो ताका विचारपाचेच ना 290 पॉयंट ऑफ ऑर्डर सगळें तुवें चलोवन घेतलें तूं वगीच रावलो सभापतीकय तुवें क्वेश्चन करूंक ना तुज्या विधिमंडळ खात्याच्या मंत्र्यांनी क्वेश्चन करूंक ना माविन गुदिन्हून तुमी पयलींच ठरयल्लें म्हणून हें क्वेश्चन करूंक ना आनी आमदारांनी कांय सांगपाचें ना विशयाचेर प्रतिक्रिया दिवपाचें ना भाजपच्या आनी बाकीच्या पक्षांच्या तांकां कोण कांय विचारचोच ना केन्नाच विचारपाचो ना विसरूनच वचपाचें सगळें हाका कितें म्हणपाचें आतां हे जनतेन आतां विचार करूंक जाय की तुमी जर मतदान करतले पयलो विचार करात की जे अजिबात केअर करना विधानसभेन बसपा खातीर तुमी चवकशी करात आनी तुमचो मतदारसंघ खंयचो आनी आमदार खंयचो तो पळयात आनी ताका फुडलें जर ताका तिकीट मेळत जाल्यार ताका मत घालच्या पयलीं 100 फावटी विचार करात कित्याक तो तुमकां गृहीत धरून चल्ला ताका ते विधानसभेन दिसपाची आपल्या कदेलाचेर नेमून दिल्ल्या सभापतीन बसपाची
बाकीच्यांचे आयकुपाची, आपल्या कितें विचार सुचले जाल्यार ते सभापतीच्या परवानगीन मांडपाची ताका परवा ना. म्हणजे ताका दिसता आपूण जिखून येतलोच, आमकां कोण विचारपी ना, विधानसभेन बसूं न बसूं, उलोव न उलोव, मोनो बसूं किंवा हें कितें करूं, आपल्याक विचारपी कोण ना. आनी जगभर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, मेंबर ऑफ पार्लमेंट हाचो अर्थ आसता की तुवें त्या लेजिस्लेचरान पूर्ण लक्ष घालपाक जाय. बाकीची तूं रस्त्यार कामां करता, भायर कामां करता, कितें करता ती त्या हातून तुका ते अधिकार खंयच दिल्ले नात. ते तुवें डिमांड फॉर ग्रँट्साचेर उलोवपाचें, ते बजेट हाडपाचें आनी ते बजेटांतली कामां करून घेवपाची. तुज्या मतदारसंघातली कामां करपाक थंयच्यो ग्रामपंचायती, जिल्हा पंचायती आनी तूं जर नगरपालिकेच्या हातून येता तुजो मतदारसंघ जाल्यार नगरपालिका समर्थ आसा, ती तुवें थंय लक्ष घालपाची गरज ना. मार्गदर्शन कर, फंड्स हाडून दी, इतलेंच काम करपाचें. पूण तुजो तूं कायदो करपी म्हणून तुका लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन दिल्लो आसा. हे सगळें आतां 6 तारखेपासून 16 तारखेपर्यंतचे अधिवेशनाचे तुम्ही डिटेल जर अटेंडन्स रेकॉर्ड काढून पळयत जाल्यार तुमकां लज जातली. खुबशा मतदारसंघातल्या मतदारांक लज जातली. जाणी त्या आमदाराक मतां घाल्या तांकांय लज जातली, जाणी तांकां मतां घालूंक ना तांकांय लज जातली. आनी ते विचार करूंक लागतले की खरेंच आमी ह्या आमदाराक मत घालून किंवा मत घालनासतना केले ते सुटले, ते म्हणटले पळय आमी तेन्ना घालूंक ना, ते बरें केलें. पूण तेही चुकीचेच जाता. तांणी प्रश्न विचारपाची गरज आसा. आमदार जेन्ना तुमच्या मतदारसंघात येतलो तेन्ना ताका ताज्या विधानसभेतली हजेरी विचारपाची गरज आसा प्रत्येकान. मतां मागूंक येवं किंवा आनी खंयच्याय कार्यक्रमांक येवं. बाबा रे अमक्या अमक्या तारखेक अधिवेशन जालें, तूं कितले दीस कितली वरां बशिल्लो, टोटल इतलें कामकाज जालें इतल्या वरांचें, सभापतीन रिपोर्टान सांगलां, तातूंतली कितली वरां तूं बसलो, हें सांगपाची गरज आसा. आनी पत्रकारांनी हें आमकां सांगपाची गरज आसा की तांणी आमदारांक विधानसभाचें जें अधिवेशन स्थगीत केलां ताचेर एकूय प्रश्न कित्याक विचारूंक ना, आनी ते छापून खंयच कित्याक येवंक ना, मंत्र्यांनी कित्याक ताचेर प्रतिक्रिया दिवंक ना. तशेंच मागीर पत्रकारांनी हे कायदे तज्ञ आसात, मागीर राज्यशास्त्राचे तज्ञ आसात, तांकांय बी धरून विचारूंक जाय. कारण हे सगळ्यांचे पगार आसता ते सरकारी निधींतल्यानच वतात न्ही. खंयचे प्रायवेट कॉलेज तुमकां आपल्या निधींतल्यान तांकां पगार दिता, आमच्याच पब्लीक फंड्सांतल्यानय तांकां सॅलरीज वतात न्ही सगळ्यांक. म्हणून एक आतां पॉलिटिकल सायन्स आनी लॉचे जे सगळे शिकोवपी प्राध्यापक आसात आनी विद्यार्थी आसात तांकां कांयच ना विचारपाचें, तांची मुलाखती किंवा तांची प्रतिक्रिया छापपाच्योच ना. हे कसलें म्हणपाचें आमचें लोकशाही तंत्र. म्हणटकीच आतां ह्यो फुडल्या इलेक्शनाक कांय अर्थच उरना ताका. जर आतांचीच विधानसभा जर अशी पोरकट पद्दतीन सगळें चल्लां, इमेच्युअर पद्दतीन, प्रश्न विचारनासतना, चर्चा करनासतना, कीस काडनासतना, जाल्यार फुडली विधानसभा इलेक्शनाचो इतलो बोळ कित्याक आमकां कळटा. हाच्या फुडें आनीकय बी इल्ली इल्ली अधोगती जायत वतली. म्हणून अधोगती जावच्या पयलींच जो वेळ आमकां मेळटा तो वेळ आमी अधोगती थांबोवपाचो प्रयत्न करुया. म्हणून हो व्हिडिओ तुम्ही पळयतात जाल्यार तो जाता तितलो तुम्ही व्हायरल करा आणि सुशिक्षित जे लोक आसात तांचे पर्यंत तो पावयात. म्हणजे तांचे दोळे उक्ते जातले, तांकां नेमके कसले प्रश्न विचारूंक जाय ते कळटले आनी ते सावध जातले. हे सावध जावप खूब गरजेचें आसा. जाल्यार गोंय आमचें आसा तातूंत कांय अर्थ उरचो ना. टेक्निकली सगळें वेवस्थीत जातलें पूण क्वॉलिटेटिवली कांयच जावचें ना वेवस्थीत. आनी जगां गुण ना, फक्त नंबर आसा. क्वॉलिटी इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन क्वालिटी, क्वांटिटी. हे लक्षात दवर. क्वालिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. क्वालिटी आणि सबस्टन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, नॉट क्वांटिटी. 40 MLAs, 50 ZP मेंबर्स, 1584 पंच, 250 आमचे काउन्सिलर, ही क्वांटिटी. हांची ह्या सगळ्या निवडून दिल्ल्या लोकांची क्वालिटी कितें, क्वालिटी कितें तांची, डेमोक्रेटीक क्वालिटी, डेमोक्रेटीक परफॉर्मन्स कितें विचारपाचेंच ना तुमी. म्हणून विचारूंक जाय म्हणून हांव तरी विचारतां. आतां 67 इयर्स, 50 वर्सां काडलीं हांवें सोशल कल्चरल पॉलिटिकल लायफा भितर, 50 वर्सां. म्हणून हांव विचारतां, अधिकारान विचारतां, अभ्यास करून विचारतां. त्या खातीरच हो व्हिडिओ तुमी सगळ्याक पसरावचो. कित्याक कॅन्सल कल्चर जे आसा तें हांव डिफीट करूंक सोदतां, ते तोडून उडोवपाक सोदतां. म्हाका कोणें आपयना जाल्यार जाता खंयच, म्हणजे बायट्स किंवा प्रतिक्रिया घेना जाल्यार जाता कोणेच, हांवूच ती दितां. आनी कॅन्सल कल्चर जें आसा तें हांव मोडून उडयतां.